हांव अभिनंदन करता आमचे विदर्भात कामात सरांचे आयडिया के रमेश तवडकर सर म्हणजे हे दोघे आमचे सिनियर मोस्ट आसलेले आनी आयज तांकां तेंचे कार्य जे आसा इतली वर्सां जे आमदार आसा ते आमी तरी फर्स्ट टायम आमदार तरी इतली वर्सां आमदार आसा सो तांकां आयज तेंची सपोर्टिटी जाली आसा ताचे लागून तांकां दोगांयक अभिनंदन जे रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका पार्टीन दिल्ली आसा जे रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंतान दिल्ली आसा तेजे लिडरशिपाच्या अंडर आयज म्हजें एकूच कर्तव्य आसा की म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे डेव्हलपमेंट करपाक आनी म्हाका खूब सपोर्ट मेळिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता आयज कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे कितलीशी गिफ्ट म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिल्लेली आसा जशी की हे न्यू जे बील पास जाल्लेले आसा रेग्युलेशन ऑफ हावजीस ऑन गव्हर्मेंट लँड एक व्हडलें गिफ्ट आमकां कितें 90% ऑफ हावजीस आर ऑन गव्हर्मेंट लँड म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका तेजो चडांत चड फायदो जातलो तशेंच आमची GRB कॉलनी आसा गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड हेवूय तांकां ओनरशीप दिवपाचें डिसिजन CMन घेतलेलें आसा सो आयज डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आनी लोकांक हेल्प करपा लागून म्हाका टोटल सपोर्ट मेळ्ळो आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो एंड आय एम व्हेरी हॅपी फॉर दॅट आयज स्वेरींग इन जालें हांव दोनूय आमचे न्यू मंत्री जे जाल्ले आसा तांकां ऑल द बेस्ट म्हणजे अभिनंदन करता जी गोंयची जनता आसा तांकां सर्व करपाक आनी हेंचो पूर्ण तेंको म्हाका मेळटा. सो तुमी BJP येयल्ले तेन्ना तुमकांय बीन खंय तरी मंत्रीपद मेळटलें असो आवाज जाल्लो सो आजून तुमकां मेळना. हांवें तुमकां तेंच सांगलें मंत्रीपद मेळप ना मेळप ते डिसिजन आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बट आयज हांव हॅप्पी आसा कित्याक जे हिसपान आयज कॉन्स्टिट्युएन्सी कामां जावपाक लागले आसा जे कितलेशे गिफ्ट आमकां मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिल्लेले आसा चीफ मिनिस्टराचो हांव तेजो व्हडलो उपकारी आसा आनी तशेंच आमचे पार्टी प्रेसिडंट आनी आख्खे पार्टीचे दामू नायकाचे आनी बाकीचे आख्खे पार्टीचे तेंचो टोटल सपोर्ट मेळटा की आयज ऑर्गनायजेशन आमकां वांगडा घेवन चलपाक लागले आसा. ऐसा समझ रहे हैं आपको कोई नई रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल सकती है जैसे कि चेयरमैनशिप मिल सकता है दैट इज वन ऑफ द डिसीजन ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर.